उल्लासानी उल्लासानी सर्वेस्पोरात्वा काणात सगळ्या मनशानो देवा गायन कोरा सर्वेस्पोराची सेवा कोरा आनंदांताची भक्ती कोरा सद्गीतां गावून भितर सोरात सद्दोसाने याद देवा मुखार उल्लासानी सर्वेस्पोरात्वा काणात सगळ्या मनशानो देवा गायन कोरात बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसून मगर भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दुख तोट्टेल्यान भक्षणे दिवच्या तुका बापान नाडला सोम्यांका कूत कोर तूं पात्यांका पोंकायलाय Krista kut kor आमचे खातीर विनंती करच्यात तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यांका कूत कोर सर्वोद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थना सगळेच आमच्या देवा प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्या तुजे खुशे परमणें जियोंक आमकां आदार दी हें आमी मागताव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. भाग्यवान जाकोबाचे चिटी वेले वाचो. म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे मदले चडशे गुरू जावन फुडें सरूं नाका कित्याक तशें आमी अदीक खोर नितीक सांपडूंक शकता म्हूण आमी जाणा. खरेंच आमी सगळीं जायते फावटी चुकी करता. सोबतान जेन्ना चूक करिना तो मनीस संपूर्ण आख्खी आपली कूड ताच्यान दोमावन जाता. आमकां मानवता तें करूंक एकदां घडच्या तोंडान लजोन घालचें म्हणटच ताची सगळी कूड आमचे आदीन करूंक जाता. पडी पळया केदेंय व्हड दिसान कितल्याय खर वाऱ्यान ती लोटोन वचूं धाकटुल्या वेऱ्या उदेशी तांडल्यान आपणाक जाय थंय ती व्हरूंक जाता. अशेंच जी बेसोवें घडटा ती एक ल्हानसो सांदो खरो पूण आपणाच्यान व्हड व्हड वस्तू करूंक जातात म्हूण तिच्यान बडाय दाखोवंक जाता. उज्याची एक धाकटुली कीट कशी भाशेन एक व्हड रान लासता तें पळया. जीवय उज्या भाशेन आमच्या सांद्या मदें जीव आपुणूच एक खोटेपणाचो संवसार.
आख्खी आमची कूड ती खोतायता आनी नॉर्थांतल्या उज्यान आपुणूच फुलपोन आपल्या उज्यान आख्खे सृश्टीचे चक्र फुलपायता. सगळे तरेची रानवळ ही मनशां चुकणी जिवानी आनी मासली मनशाच्यान दोमांक जाता आनी मनशान दोमायल्या पूण जीव दोमांक खंयचोच मनीस शकना. ती मनशां थार दिन आसलोलें वायट मारिकार विकान बदलेले तिचे उदेशी देवा बापाक आमी वाखाणटा आनी तिचेच उदेशी देवा सारक्या रोचलेल्या मनशांक शिराकता. आशिर्वाद आनी शिराक त्याच तोल्यांतल्यान भायर सरतात. म्हज्या भाव भयणीनो, हें अशें जावंक फावना. देवाचें उतर हें. साबाब, तुज्या गोपान सर्वेस्पराक आमकां बाळगून दवर. आनी एक फावट, तुज्या गोपान सर्वेस्पराक आमकां बाळगून दवर. भक्तिवन मनीस आतां नातूच मनशाच्या भुरग्यां मदले विस्वाशीपण उबून गेले. एकामेकाक फटोवनूच भोंवतात. लोटीक तांचे ओण, घातली तांची काळजां सर्वेस्परा पावंक घाल. साबाब, तुज्या गोपान सर्वेस्पराक आमकां बाळगून दवर. फोट उलोवपी ओण, बडाय दाखोवपी जीव, सर्वेस्पर कापून उडोवप. आमचें बोल म्हळ्यार आमची जीव, आमचें ओण तें आमचेंच, कोण तर आमचो दोनी अस्तीक तांची बडाय. साबाब, तुज्या गोपान सर्वेस्पराक आमकां बाळगून दवर. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय. स्वर्ग उक्तो जालो आनी बापाचो ताळो आयकूंक आयलो. हो म्हजो मोगाचो पूत, ताचें आयकात. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपल्या कोश्टा मरणाची खबर सांगून सुमार 6 दीस जाले उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआमाक आपल्या बरोबर घेवन एका उंच दोंगरार कोडे आसचे खातीर गेलो आनी तांचे मुखार ताणें आपलें रूप बदल्लें. ताची आंगवस्तां लोकलोकीत आनी संवसारान मोडवरा लागीं धवी करूंक जायना तितली इमापुरी धवी फूल जाली. आनी मोइसेसा बराबर एलिशा तांकां दिश्टी पडलो आनी ते दोगूय जेजू लागीं उलयताले. तेन्ना पेद्रून उलोवन जेजूक म्हळें, गुरुजी, आमी हांगासरूच आसल्यार बरें, तो 3 तोंब उबारिया, एक तुका, एक मोइसेसाक आनी एक एलिशाक. कितें म्हणचें तें तोच नफो आसलो. ते भियोन कांपलो रे. आनी एका कुपान तांचे सावडी घाली आनी कुपांतली अशी एक जाप आयली, ओ म्हजो मोगाचो पूत, ताचें आयकात. ओ चित भोंवतणी नदर मारून जेजू बरोबर आपणा बरोबर आनी कोण तांकां दिश्टी पडलो ना. दोंगरावेले देंवतना मनशाचो पूत मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जायसो देखलां ते कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. पुनर्जीवन जायसर हें कितें काय म्हूण ते एकामेका कडेन विचारून ताणें ही आज्ञा आपणा भितर सांबाळली. शिसांनी जेजू लागीं अशें विचारलें, एलिशा पयलो येवंक जाय अशें 2 शास्त्री कित्याक म्हणटात? ताणें असो जबाब दिलो, वय, एलिशा पयलो येवन सगळे धारार घालतलो. तरी आसतना मनशाच्या पुता विशीं ताणें जायतें सोंसूंक जाय म्हूण आनी सगळ्यांनी ताका बेपरवा करूंक जाय म्हूण कशें बरयलेलें आसा तर. पूण हांव तुमकां सांगता, एलिशा आयलो आनी जशें ताचे विशीं बरयलोलें आसलें तांणी ताचे सोरी आपणाक जाय तशें केलें.
जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान जाकोब आमकां सांगता तिचे उद्देशी म्हणजे जिबे उद्देशी देवा बापाक आमी वाखाणटाव आनी तिचेच म्हणजे जिबेच उद्देशी देवा सारकें रुचलेल्या मनशांक शिरापताव. त्याच जिबे वरवीं देवाक वाखाणणी दिता आनी त्याच जिबे वरवीं आमच्या तोंडांतले शिराप येता. तर आमी आमची जीब सांबाळूंक जाय, आमी कितें उलयता तें सांबाळूंक जाय, आमी कांयच वायट करूंक फावना. आनी शुभ वर्तमानान जेजू जें रूप बदलता दोंगार आनी देवा बापाचो हो आवाज येता, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताचे आयकात. जेजू सांगता तें सदांच आयकूंक, ताचें उलोवप उतर पाळूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. परमेश्वराक वरदाना समेस्तानी भेटूंची, सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता. पृथ्वींदेला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालिंदीला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सतत वेळार देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आपले पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा हे भेटोवणे वरवीं आमचीं काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमचे जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाडूंक आमकां घोटाय मेळूं. हे परी सगळींचें इनाम आमी सोडूंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सपोत वेताळा आनी सासणाच्या देवा, सत्कार्य आनी सगताय आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वाचणेची तुका कसलीच परस ना, तरी तुका आमी दिन वाचतां जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वाचणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल चलना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं आमी तुजेच कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय.
Sorvesporace nami, yetata casoi soi un sorgi, tu casoi soi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून निलेली पवित्र कोट म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन पुश्ट मरण सोंसूंक तेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच पोरीन जेवण जातूच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी कांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bawartaco good porgo tuya, somyan Jesu, ami ondo katawani ekal simple pietau, title pauti tu boy bovan yesora mi tuje, moran porgotau. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वर म्हणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेगतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोट म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाबा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची मायेर सांगाती, बागेवन चुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवन दोन दुतां आनी सोदकाली तुका मना वयल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचे सांगाता. तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोत वेदार बापा सर वडोल आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडळाक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक रास ओडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काळ आनी तुजे खुशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काट्टोले आमची काकूट को. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काट्टोले आमची काकूट को. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काट्टोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोडणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रोगत आमी सेवूंक येता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी होकोत दिवं. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुवाकी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेन घेवंक हांव शेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका येंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बरोबर एकवटून राव. तुजे सोदशिलो पयसांवक केदींच निर्मेनाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदें. खोरें सांगता तुय हांव आसां. तुजें नांव घेता तुका मान दिता. काळजांतान सोगलीं तुका वंडिता. आमचे मोदें राव जेसू. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगां तेगां जाणां मोदें. खोरें सांगता तुय हांव आसां. सोडपोतबेदारा आनी कापुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेन आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें करता. हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ करता. हांकां ओत्मीकोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा सुर्गीच्या सुवादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले ओत्मे तुवें दादोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पसोन आमी सदांकाळ आशोवंक निर्मी हें आमी मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्पोतबेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बापा म्हज्या मोगाळा. बापा म्हज्या मोगाळा. म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडटां. तुका मानता तितलेंच कोर म्हूण मागता.
कितें करशी तुजो उपकार मानता सगल्याक तोयार सगळेंच मोगान घेता बाबा म्हज्या मोगाळा बाबा म्हज्या मोगाळा मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे कोरकोर बेसांव आमेन.